अच्छा सही है भाई या रेडी तू पुढे ये, पुढे ये, पुढे ये. तू पुढे ये. आयज तुम्ही आमी रावा ते. जो ओल्ड गोवाचो इशू इतले दीस जाले म्हयने जाले तो घासता ते इशूक लागून आमी TCP मिनिस्टराची भेट घेतली आनी ताका आमी इन्फॉर्म केले तो इशू कित्याक लागून जालो तो ते TCP डिपार्टमेंटान त्या टायमार आयले TCP मिनिस्टरान आनी ते बोर्डार कन्जर्वेशन बोर्डान ताका फ्रॉड लायसन्स इशू केल्ले ते आमी ते मिनिस्टराच्या नदरेक हाडून दिला आनी आमकां तेणें एश्युरन्स दिला पॉझिटीव एश्युरन्स दिला ते आमी विड्रॉ करता म्हणून सो आनी ते बद्दल आमी तांकां सांगलें कितें कितें कशें जालें इट इज अ कोर एरिया म्हणून प्रोटेक्टेड एरिया सो हितून TCP ऑथॉरिटीन एक्चुअली मेन ऑथॉरिटी म्हणल्यार ASI आहा पूण हिंगा ASI ओवरऑल करून त्या टायमार TCP मिनिस्टरान आनी TCPन ताका परमिशनां दिल्ली सो सेकेंड आमी केन्ना केन्ना परमिशन दिला ती 2015-16 त्या टायमार दिल्ली सो आतां सेकेंड इशू म्हणल्यार तो हो मेन इशू जालो आनी सेकेंड उरलेले आमचे ओल्ड गोवा इशू जायते जे हेरिटेज विलेज जावन आसा सो ताका लागून PDAचो इशू आहा दुसरो मागीर एक माउंट मॅरी चॅपलाचो इशू घेवन येयलेलो आमी ती कित्याक तो TCP मिनिस्टर जावन आसा आर्कायज मिनिस्टर तेजे पयलीं आमी ताका म्हणजे नजरेक हाडून दिल्ले तिणी सांगलां ऑलरेडी ताका टेंडरींग आमचे फायनान्साचे अप्रुवल जाल्ले आहा फायनान्स डिपार्टमेंटाक उरला म्हणून टेंडरींग आमचे बजेट अलोकेशन जाला म्हणून माउंट मॅरी चॅपला तो म्हणटा बेगीनच्या बेगीन ते काम चालू करतले आनी थर्ड आमी मागला ते एक मास्टर प्लॅन ओल्ड गोवाक जो हेरिटेज सेंट्रीक मास्टर प्लॅन जावचो म्हणून तेणें सांगलां आमी ह्या म्हयन्या भितर आपूण एक मिटींग आपयता वर्ल्ड हेरिटेज म्हणून एक कमिटी काडला म्हणून ओल्ड गोवा वर्ल्ड हेरिटेज सायट म्हणून कमिटी एक काडला सो तेजी बेगीनच्या बेगीन मिटींग हाडून सगळे स्टेक होल्डर्स आहा तांकां घेवन बसोन आमी एक बरो मास्टर प्लॅन दिवया ओल्ड गोवाक दिता म्हणून तेणें आमकां एश्युरन्स दिल्ली ना म्हाका सांग लास्ट टायम तुमी वॉर्न केला गव्हर्मेंट की रिगार्डिंग इफ द डेमोलिशन दॅट स्ट्रक्चर हे करतलो तुमी सो वॉट नाव दॅट्स वॉट न्हू तेणी सांगलें ते लायसन रिवोक करता म्हणून ती लायसन वॉज इशूड इन 2016 सो आतां त्या टायमार लायसन आतां कन्स्ट्रक्शन आतां स्टार्ट जालें सो आमी गव्हर्मेंटाक सांगलें त्या टायमार जे ऑथॉरिटीन तांकां अपोज केल्ले ते ऑथॉरिटी ओवरऑल करून दिल्ली आहा कित्याक दॅट इज कन्सर्न मेन ऑथॉरिटी ऑफ द ASI वॉज ऑब्जेक्टिंग टू इट पूण ताका TCPन परमिशन दिलें TCP डजंट हॅव ज्युडिक्शन ओवर ते आमी ताका एक्सप्लेन केलां कशें मोन्युमेंट्स आहले त्या टायमार कन्जर्वेशन कमिटी कशें ओवरऑल केलें थोडे म्हणटा आमी आतां उलयले ते थोडे टॅक्निकल ऑफिसर आहले ते म्हणटा वी हॅड मेन्शन इट म्हणटा पूण तांकां फायनल ऑर्डर जे परमिशन मेळ्ळां तेजेर कांय ना कित्याक थिंगा एज पर द रिकॉर्ड्स 50 मिटराचे लॉज आहले आनी आतां जाले ते 400 मिटराचे घर कशें जावंक शकता कॉमन मनशाक इतलो एक्सेस आसना 50 मिटर शुमर करपाक पूण हिंगा 50 मिटराचे 400 जाले सेकेंड थिंगा CRZ आहा ते लॉ वायलेट केल्ले आहा इतले लॉ वायलेट करून साद्या मनशाक दिवचे नासले हे कित्याक ह्या एक लोकल पार्टीचो जो ऑफिस बेरर आहलो ताका लागून हे सगळे जावंक मेवले बारीक मनशाक जाले कशेंच दिवचे नासले कित्याक इट इज कोर एरिया इट इज रिपेर ऑल्सो इज अप टू रेकमेंडेशन ऑफ द सेंट्रल ASI इफ दे वॉन्ट्स दे विल गिव इट अदरवायज दे कॅन रिजेक्ट इट पूण एका तेणें रिकन्स्ट्रक्शन मेवलें ना आता तो स्ट्रक्चर कितें डेमोलिशन करतलो की ऑब्वियसली जावंक जाय इट इज कोर एरिया यू कॅनॉट बिल्ड अ न्यू कन्स्ट्रक्शन इट इज अ टोटल न्यू कन्स्ट्रक्शन आनी फ्रॉडली परमिशनां घेवन केला सो दॅट परमिशन फर्स्ट शूड बी रिवोक्ड ताका लागून आमी काल 2 दीस पयले CMाक मेवलेले आतां हे मेन थिंग इज कन्सर्निंग TCP किंवा TCPन तांकां परमिशन दिलें सो आमी सांगला मिशन तांकां पॉझिटीव रिप्लाय दिला ही इज रिवोकिंग इट म्हणून आनी कोण तूं उलयता ओल्ड गोवा सायट जी पळय आसा हेरिटेज सायट आनी थिंगा ही पवित्र लुगार आसा आनी हे भाशेन नाका जाल्लें कन्स्ट्रक्शनान थंयसर येवप म्हणल्यार एक गोंयकाराच्या काळजाक एक दूख जाता आमचें इतलेंच मागणें सरकारा कडेन जे इस्टेट डिपार्टमेंट सुमार 6 इस्टेट डिपार्टमेंटांनी ताका इल्लिगल फेवर केला तो फाटीं घेवचो आनी तें डिमॉलिश करचें दुसरें म्हणल्यार आतां थिंगा डिस्ट्री आनी एक हेरिटेज पार्क म्हणून बांदपाक सोदता 3 जेटी येता हेलिपॅड येता हें सगळें नाका जाल्ल्यो वस्तू थिंगासर येता आनी एक्सपोजिशन आहा फुडें 10 वर्सांनी एक एक्सपोजिशन जाता गोंयच्या सायबाचें तेचेर कोणूच चिंतना ट्युरिजम बी मागीर गोंयकार थिंगा गेल्ले फावटी 4.4 मिलियन लोक जाल्लो तेंचें पार्किंग खंय कोतलें तांकां सुविधा कसली दितली हेचेर कोणूच चिंतना पूण फक्त ट्युरिजम प्लॅन आनी असली नाका जाल्लीं नाटकां हेलिपॅड फॉर ट्युरिजम डिस्ट्रिक्ट हाडून नाका जाल्लीं कन्स्ट्रक्शनां करून दिवप ते जेटी बांदून थिंगा कासिनो हाडपाचें प्लॅन करप हें सारकें ना कितें ओल्ड गोवाक वता इट इज अ हेरिटेज विलेज थिंगासर इगोज आसा इगोर्जेच्या वडिलांक घेवन ह्या गोंयच्या सरकारान फुडें कितें करता ताचो प्लॅन करचो ना जाल्यार आमी गोंयकार ओगी रावचे ना आनी दुसरें म्हटल्यार जरी तर हिंगासर आनी कितेंय कन्स्ट्रक्शन वो कितें नाका जाल्लें येयल्यार आमी तांकां ओगी रावचे ना हिंगा एक
व्हडलो मास्टर प्लॅन तयार करपा जाय ही एक हेरिटेज विलेज आनी हो मास्टर प्लॅन कोत्ता आसतना गोंयच्या सरकारान ASI आनी आमचे गोंयचे इगोर्जे घेवन करचो हेंच आमचें मागणें आनी त्या उपरांत ओल्ड गोवा कितें करता जाल्यार तितून हात घालचो ना जाल्यार आमी गोंयकार ओगी रावचे ना. Why it took so long time to revoke this license from the TCP? आमकांय बी खबर नासली ताका हार्डली ऑक्टोबर 2020 हायकोर्टांतल्यान सान ताका परमिशन मेळ्ळा कोणाक दीस चायना मुनॉक म्हणटा ताका तेच्या पयलें हे स्टेट गोवोरमेंटान 2015 सान इतले गुप्ती हिंगासोर हे कन्स्ट्रक्शना फेवर केला इवन थिंगा एक सेंट कॅजिटन चर्च आसा तेका पासून जेन्ना 114 नांव घालता तेन्ना तेका पर्यंत नोटीस काडूना बाय द डिप्युटी कलेक्टर जेन्ना खंयची प्रॉपर्टी सेल जाता तेका सरावंडींग आहा तेका नोटीस वचपा जाय जाल्यार हे डिप्युटी कलेक्टरान नोटीस कित्याक काडूंक ना दॅट इज आहा अंडर द TCP तेंच्यांनी 5 काय 6 जाण थिंगा आर्किटेक्ट आनी इंजिनियर आसा तेंच्यांनी इतली व्हडली फोट मारल्या की 50 मिटरांचे लॉज आहा ते 400 मिटरांचे हे 2 माळ्यांचें बिल्डींग दाखयलां इतल्या व्हडल्या फोटींग जर तर गोंया आर्किटेक्ट आशिल्ले जाल्यार आनी जातलें कितें. Who is responsible for all this mess? TCP डिपार्टमेंट लँड सर्वे विलेज पंचायत CRZ मागीर तुमचो पंचायत सांगा आनी एक लँड सर्वे आनी दीस कन्जर्वेटीव कमिटी फकत ताका डिफेंड केला म्हणटा तो ASI सगळे गोंयच्या जे पळय त्या टायमाच्या सरकाराच्या टायमार ज्यो गोंयच्यो ऑथॉरिटीज आसल्यो तेंच्यांनी सगळ्यांनी फ्रॉड केला आनी आयज आमी ताका डिप्युटी CMान आमकां आपयल्ले ताका आमी आयज मेमोरंडम दिला आनी ताका आमी 1 म्हयन्या भितर कितें तें घ्या म्हणून सांगलां तेणी सांगलां सगळ्या स्टेक होल्डरांक इन्क्लुडींग द चर्च घेवन आपूण 15 दिसां भितर मिटींग घेवन हेचेर सेटलमेंट करता म्हणून सांगलें आनी मास्टर प्लॅनाचेर काम स्टार्ट करता म्हणलें. तशेंच रिजनल प्लॅनाचेर जो गोंयचो रिजनल प्लॅन केला तितून ओल्ड गोवा 300 मिटर प्रोटेक्टेड झोन रेग्युलेटेड आनी प्रोहिबिटेड झोन आहा तो दाखोवंकूच ना इतले वर्ल्ड हेरिटेज मॉन्युमेंट पूण गोंयच्या रिजनल प्लॅनाचें ना म्हणल्यार हें व्हडलें अजाप हें ओल्ड गोवा काबार करपाक जाय म्हणून हेंच्यांनी त्या रिजनल प्लॅनाचेर दाखोवंक ना. आतां आयज आमकां अपॉयंटमेंट मेळ्ळो डेप्युटी CMा कडेन आनी आमी ताका आतां मेमोरंडम दिला तशेंच लास्ट टायम आमी CMाक बीन दिल्ले मेमोरंडम आनी CMाकूय आमी रिक्वेस्ट केलेले ते सगळे वायलेशन लॉ वायलेशन केला सो ती सगळी परमिशन रिवोक करून ते डेमॉलिश जावचे ना सो सेम थिंग आतां आमी हेकाय सांगला डेप्युटी CMाकूय सेम थिंग मेमोरंडम दिवन ती सगळें एक्सप्लेन केला ताका आनी तेणें आतां आमकां एश्युरन्स दिला की आपूण ती रिवोक करता आनी डेमॉलिश करता सो आमचे इतलेच मागणें ते डेमॉलिश जावपाक जाय. How long it will take? कितें तुम्हाला टायम लिमिट दिला कितें अशें? इमिजिएटली आमी ताका रिक्वेस्ट केला तेणें आमकां सांगलां तेणें एश्युरन्स दिला आपूण इमिजिएटली करता म्हणून आतां ऑलरेडी सांगलां तेणें आमकां आमी जाता इतले बेगीन करता म्हणून सो आमी इतलेंच मागता ते डेमॉलिश जावचे आनी तेणें सगळे लॉ वायलेशन केलेले आहा ते परमिशनां तेजी रिवोक जावची आनी ते डेमॉलिश जावचे. थँक्यू. मी आता डेप्युटी CM मेळून येयला बाबा कोलेकार पयले ताका 3 वाजता आमच्या गोंयच्या साहेबान तेजें मनान घालचें आनी आमचें इनलिगल कन्स्ट्रक्शन आहा तें रिवोक करचें ऑर्डर रिवोक करची आनी आमकां बेगीनूच ऑर्डर दिवची टू डेमॉलिश दॅट आनी आमी सरकारा कडेन मागता हें बेगीन डेमॉलिश करचें म्हणून कित्याक आमचो साहेब आमकां राखता सगल्यांक राखता जावं हिंदू भाव क्रिस्तांव भाव हिंदू भाव सगळे आमकां राखता तो गोंयचो साहेब तो आमचो इंडिविज्युअल साहेब न्हू आमचो सगळ्या गोंयकाराचो साहेब आमकां सगळ्यांक राखता ही प्रॉपर्टी आमची आहा ती ओल्ड गोवा हें स्ट्रक्चर येयला तें आमच्या साहेबाक कशेंच मानोंक ना आनी आमचो साहेबानूच तें आमच्या डेप्युटी CMच्या बाबा कोलेकार मनान घातला हें बेगीनूच रिवोक करून हें डेमॉलिश करचें म्हणून तेज्या मनान घातलेलें आहा ह्याच पासत हांव आमच्या डेप्युटी CMाक देव बरें करूं म्हणटा आनी प्रेस वाल्यांकूय देव बरें म्हणटा आनी ही आमची ऑर्डर आतां आमकां म्हणटा आनी ही 2016 आमचो बाबा कोलेकार ते कुर्चीर नासलो इवन दो 2016 तो आपूण म्हणटा आपूण ही रिवोक करता ऑर्डर आनी मागला तेका ही रिवोक करची म्हणून कित्याक तो आमचो गोंयकारपण म्हणटालो तो हेणें हें TCP प्लॅन केला तो हांव नको कसो तो गोंयकार आपूण गोंयकारपण म्हणटा हांव नको आय कांट अंडरस्टँड ही कॅनॉट सी दीस स्टेटमेंट बिकॉज ही नॉट सपोर्टींग गोंयकार ही नॉट सपोर्टेड इफ ही सपोर्टेड ही कूड हॅव नॉट गिवन दीस परमिशन टू NC सान्या तो मनीस मोनाक तेका येवंकूच जायना बिकॉज ही नॉट गोवन
ती गोंयकार नो they question permission and how you can say this statement goinkar port how you can say that 2016 he was on that picture बसलो नासलो I don't know how he gave that previous TCP minister was आमचो गोंयचो साहेब तेजी घेतली जोडटी आनी सगल्यांची आहा सगळ्यांक आयज ना फाल्यां कोणाक ना कोणाक हा प्लीज सगळ्यांक बोगस म्हणून मागता सगळ्यांक आनी आमच्या डेप्युटी सीएमाक बाबू कोलेकार मोलान घालून बेगीनूच ते ऑर्डर रिवोक करची म्हणून बाबू मिनिस्टर कडेन मागता देव बरें कर. Then previous TCP minister, you are saying he had given this thing order. फ्रांसीस डिसूजा लेट फ्रांसीस डिसूजा वॉज अ TCP मिनिस्टर आणि ते परमिशन दिल्ली त्या टायमार कन्झर्वेशन कमिटीन परमिशन दिल्ली पूण जो परमिशन कोणाक घेतलेले न्हू तो आतां लोकल आमची ऑफिस गोवा फॉर्ड पार्टी आहा तेच्या ऑफिस बेरराक तेणी परमिशन दिल्ली सो इट वॉज तो आतां गोंयकारपण म्हणटा ते गोंय गेले सो त्या इशूचेर अजून पासून तो क्लॅरिफाय करून ना तेणी गोंयकारपण म्हणटा तो म्हणटा आपण गोंयचे दायज वाचोंक येयला जाल्यार ह्या ओल्ड गोवाचे इशू तो कित्याक उगी आहा आतां जे ऑफिस बेरराक काडले म्हणून जायना पूण ते इशूचेर तेणी क्लॅरिफाय करूंक जाल्ले तो कितलो इन्वॉल्वमेंट आहा कित्याक तो तेन्ना MLA आहलो त्या टायमार तेणी कितें ओपोज करूं ताका खबर नासलें सेकेंड आतां ओल्ड गोवा PDA येता तो म्हणटालो आपूण आय वॉज द फर्स्ट वन टू ओपोज द PDA डेट टायम बट आतां सद्याक PDA ऑलरेडी घातलेली आहा ताका कित्याक ओपोज करना बिकॉज दीस PDA वॉज प्रिपेर्ड बाय हिम ताका लागून तो उगी रावला हें आतां तो एक फोर्ट्रेस वॉल आहा इट इज 20 किलोमिटर्स फोर्ट्रेस वॉल आहा लॉंगेस्ट वॉल पासिंग फ्रॉम 5 विलेजीस एक स्प्रींग आहा ती तेणी कांयच दाखोवना सो ह्या पिडयेक तो कित्याक ओपोज करना हे पिडयेक तेणी ओपोज करूंक जाय इफ इट खरेंच ताका गोंयकाराचे पडलेलें जाल्यार तेणी हे पिडयेक ओपोज करतलो आहलो. थँक्यू व्हेरी मच. Yeah. Hey, yeah. आज सीएमाक मेळपाक डेप्युटी सीएमाक मेळपाक ओल्ड गोवाचे इलिगल कन्स्ट्रक्शन सेंट्रल जाला कितें मातशें म्हाका आमचे ओल्ड गोवाचे जे फ्रेंड आसा प्लॅन आनी सगळे आमी सगळ्यांनी अप्रोच केलो म्हाका सांगलें की तांकां डेप्युटी चीफ मिनिस्टराक जे आसा मेळपाक जाय रिगार्डींग जे इलिगल कन्स्ट्रक्शन जें जालां आमची वर्ल्ड हेरिटेज सायट जी आसा थंय इलिगल कन्स्ट्रक्शन जालां म्हणून आनी हांवें आमच्या डेप्युटी सीएमाक सांगलें की काल जे आसा तेमी जेन्ना म्हाका फोन केलो की इमिजिएटली जे आसा तांकां एक मेन इशू आसा आमच्या गोंयकारांचो हेरिटेज सायट म्हणटा जी प्रोटेक्ट करपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा प्रत्येक जाण जे आमी गोंयकार आसा हे गोंयकारांची जी आसा रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा आनी ही रिस्पॉन्सिबिलिटी जी आसा पालन करता आसतना हांवें डेप्युटी सीएमाक फोन मारलो तेणें म्हाका इमिजिएटली सांगलें की तूं जे आसा तांकां घेवन जे आयज 5 यो आनी तेणें तेंचे पेशंटली तेंची हियरींग आसचें आयकून घेतलें बाबू कोडेकर आमचो डेप्युटी सीएमान आनी तो आर्कायव मिनिस्टरी आसा दोनी जे आसा तेजेच कडेन पळयल्यार TCP आनी आर्कायव दोनी तेजे कडेन अंडर आसा आनी तेणें ऑफिसरांक जे आसा इंस्ट्रक्शन दिलां की हें जें कितें इलिगलिटी जाल्या तेजे पयलीं तो कोण मंत्री आसलो तेणें केला आनी गोवा फॉर्ड पार्टीचो ऑफिस बॅरर जो आसलो ट्रेजरी तेजे नांवार जी आसा ती प्रॉपर्टीची सेल डीड जाल्या ती कशी तरेन जी आसा विड्रॉ करप तेणें ऑफिसरांक कॉल केला आनी एश्युरन्स दिलां की जी वर्ल्ड हेरिटेज सायट आसा आमची ओल्ड गोवा आनी सेंट फ्रांसीस झेवियर ताका सगळे आमी गोंयचो सायबाब म्हणटा आनी आमी तेजें प्रोटेक्शन कशें करप हें सगळें आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा आनी ताणें एश्युरन्स दिलां की आपूण ही विड्रॉ करतलो आनी आमचो पार्टीचोय व्हेरी क्लियर स्टँड आसा की जें कोणें हें लायसनां दिल्या ती लायसन जी आसा आमची पार्टी जी आसा डेप्युटी सीएमाक सांगतली की हें जें आसा कितें जालां तें विड्रॉ करपाची गरज आसा आनी असले कडेन लायसन जें आसा दिवपाची गरज ना त्या निमित्तान आमकां जाता तशें असले हेरिटेज सायटाक कशें प्रोटेक्ट करप आनी तांकां थंयचे गांवचे विलेजीक कशें जें आसा लोकांक जें आसा कॉन्फिडन्सान घेवप जाता तें बरें काम कशें करप तेंची एक सेंट मेरी चर्च आसा थंय जें आसा तेंची लिकेज जालां वयलें जें आसा फूल लिकेज जालां तेकाय ताणें जवळ जवळ 3 कोटी 3 करोड 60 लॅक सुमार ताणें पास केल्या ते दाखयलें आमकां हाडून 1 करोड 60 लॅक्स जे आसा फर्स्ट टेंडरींग जालां आनी ती फायल फायनान्साक एप्रुवलाक गेल्ली कडेन आसा ती तेणें पास केल्ली कडेन आसा थर्ड जे हेज्या पयलीं जे आसा एक सर्कुलर येयल्लो 2017 विजय सरदेसाय आसा TCP मंत्री आसतना आनी तो जो सर्कुलर आसा ह्या सर्कुलरा प्रमाणे जे आसा 28/3/2018 हो सर्कुलर इश्यू जालो ह्या सर्कुलरा प्रमाणे एक फ्लॅट आनी एक शॉप समज आसत जाल्यार पसून तुका फायल जी आसा ही खंय समज काणकोणचो कोण मनीस बाबडो एक धाकलेंशें शॉप एक कोणी शेतकार जावं एक मुणकार जावं कोणी एकलो बाबा पायलट जावं कोणी दुकानदार कोणी एक मनीस आपले भुरग्याक आपले बाळाक आपली चलयेक समज एक धाकलेंशें समज शॉप घालून दी
जाल्यार ती परमिशन घेवपाक ताका खंय वचून येवपाक पडटा ती फायल, ताका 4 स्टेजी पार करून ताका ती फायल हांगा सेक्रेटरीच्या चीफ मिनिस्टर तो बाबडो तो जाणटो मनीस त्या गांवांत रावता तो मनीस तो कोणा सोदतलो ती फायल घेवन आनी फायली खंयचे खंयचे टेबलांतल्यान वचोन ती 4-5 म्हयने जी आसा ती फायल जी आसा एक जाग्यार रावना. सो ताका लागून ती जी आसा प्रपोजल जे आसा आमी ऑलरेडी तेजे कडेन मांडला की हें जे सर्कुलर आसा 2018चो इमिजिएटली जो आसा तुवें मॉडिफायड करपाची गरज आसा म्हणून डेप्युटी चीफ मिनिस्टर बाबू आमचो जो कवडेकर आसा हेणें आमकां एश्युरन्स दिला की हो सर्कुलर इमिजिएटली आपूण मॉडिफायड करतलो आनी थंय रिजनल जे ऑफिसीस आसा तांकां पावर दिवपाची गरज आसा. सगळे पावर समज चीफ डेप्युटी सीएमाक आहा जाल्यार ते लोकल ऑफिसर थंय कितें करतले बसून आनी तांकां लोकांक त्रास कित्याक. आयज आमचो मुख्यमंत्री गांवांनी भोंवता सरकार तुमच्या दारीन म्हणून हें थंय व्हरपाचें कारण कितें. हें व्हरपाचें कारण कितें लोकांचे जे प्रॉब्लम्स आसा लोकांचे प्रॉब्लम जाणून घेवन थंयच्या थंयच ते प्रॉब्लम सॉर्ट आवट करपाचें काम जे आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत करपाक लागल्या. आनी हेंकाय आयज हांव सांगूंक सोदतां जे आयज आमचे भाव जे आसा विलेजस ग्रुप्स ऑफ ओल्ड गोवाचे येयल्ले की आमचे बाबू कवडेकरान तांकां ऑलरेडी सांगलां की आपूण हें लायसन रिवोक करतलो म्हणून हें लायसन जें आसा रिवोक जातलें आनी हेंय जें आसा सर्कुलर जे लोकांक आयज त्रास जावपाक लागले TCPन जे कोणें चोरपाक आपली पोटां भरपाक लागून जे आसा हो असलो सर्कुलर जो आसा काडलेलो हो सर्कुलरूय जे आसा लोकांचे प्रमाणान जे आसा हो सर्कुलर जो आसा विड्रॉ जातलो आनी जे आसा हें रिजनल जी थंयची ऑफिसीस आसा हांकां तें आसा पावर दितलो. Urfan Bab, why it took so long time to revoke this license? आमचें म्हाका दिसता डेलिगेशन जें आसा हें आयज येवन काल म्हाका कॉन्टेक्ट केलो आमचो ग्लॅन आसा आनी आमचो विक्टर गोन्सालीसाचो भाव जो आसा इको गोन्सालीस हेणें आनी तेंची कमिटीन जें आसा काल आमकां कॉन्टेक्ट केला. तुमी तांकां विचारूंक शकता. काल जेन्ना कॉन्टेक्ट केला इमिजिएटली जे आसा डेप्युटी सीएमाचें जें आसा अपॉयंटमेंट घेतलें आनी जेन्ना अपॉयंटमेंट घेतलें आमचो पार्टीचो स्टँड हांवें सांगला क्लियर आसा व्हेरी क्लियर आमचो पार्टीचो स्टँड. जंय आमची ओल्ड गोवाची चर्च आसा आनी आमचो जो सेंट आसा थंय आमी असलें कितें येवपाक जें आसा आमचो पार्टी जें आसा केन्नाच असलें जें स्ट्रक्चर येवपाक जें आसा दिवपाचें ना. तें कितें जालां कोणें मिसगायड करून जें आसा फायल जें आसा मूव करून हें असलें काम केलां ताका लागून डेप्युटी सीएमान सांगलां की आपूण इमिजिएटली ही जी फायल कितें जाला ती रिवोक करतो. दोनी तेजे कडेन आहा डिपार्टमेंट आर्कायव्स आनी TCP दोनी तेजे कडेन आसा. सो दोनी जे आसा तो मिटींग घेवन आसा तो रिवोक करतलो. येस हय लेटर कर.